कीर्तन 144 जैत आनी सुख लाभचे खातीर प्रार्थन। सदैव जावं सर्वेस्पर मुझे कडप, तो मुझे हात झुजाक तयार करता, मुझी बोटां लढायेक आयतीं करता। तो मुजो मोग, मुझें कोठें, मुजो बुरूज, मुजो तारक, मुजी ढाल, ताका हांव शरणा येतां, राष्ट्रांक तो मुझे अधीन करता। मोनीस कोण सर्वेस्परा तुवें तांची परवा करच्याक, मनशा पूत कोण तुवें ताचो उगडास करच्याक। मोनीस वाऱ्याचे फुंकी सारको, ताचे दीस नांस जातले सावळे परी। सर्वेस्परा आकाश दोशीं कर आनी सकला देव, पर्वतांक हात लाय आनी ते धुवरतले। जग लावण्यान दुस्मानांक दुस्पाठाय, तुझे भान सोड आनी तांकां फळाफळ घेवंक लाय। वयर तावन तुजो हात दी आनी म्हाका सुटका दी, उदकाच्या लोटांतलो म्हाका निवार, परक्यांच्या हातांतलो म्हाका सोडय। तांचे तोंड सांगता तें सगळें फोट, आपलो उजवो हात उबारून फोटकिरी साक्ष दितात। देवा तुका एक नवें गीत गायता, दासर्यांचे किन्नारीचेर तुजी स्तुती करता। कित्याक तूं रायांक जैत दिताय, तुज्या सेवका दाविदाक तूं निवारताय। निष्ठुर थाळवारी मुकलो म्हाका राख, परक्यांच्या हातांतलो म्हाका सोडय। तांचे तोंड सांगता तें सगळे फोट, आपलो उजवो हात उबारून ते फोटकिरी साक्ष दितात। आमचे पूत आपले तरणे प्रायेर उंच वाडलेल्या रुखां भाशेन जावं। आमच्यो धुवो मंदिरा खातीर कांतयलेल्या कोणशा खांब्या भाशेन जावं। सगळ्या जिनसांच्या वरवान कोठारां आमची भरून आसूं, आमच्या शेतां बाटांनी हजारांनी सोडो आमच्यो शेळयो, हजारांच्या हजारांनी। आमची गोरवां पुश्ट आसूं, आमच्या वणटींनी नाका खावटें, नाका आमकां परदेश, आमच्या रस्त्यांनी नाका झुजाची बोबाट। ज्या राष्ट्राक हें फावो जाता ते खरेंच भागी, ज्या राष्ट्राचो देव सर्वेस्पर तें खरेंच भागी। आमेन।